सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्कसो शुभ वर्तमान अवस्वर 9 वळ 30 आणि 7 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 9 वर्सेस 30 to 37. जेजू आपल्या मरणा आणि जिवंतपणा विशयांत नव्यान उलयता. थंय तावन भायर सरन ते गलिलेंतल्यान उतरतले. ते वेतात तें कोणाकच कळीत जावचें ताका नाका आसलें, कित्याक ताच्या शिसांक तो शिकयत अशें सांगतालो. मनशा पुताक धर्न लोकांच्या हातांत दितले आनी ते ताका जिविशी मारतले. पूण जिविशी मारतस तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उठतलो. पूण ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना आनी ताचे लागीं विचारूंक तांणी धैर्य घेतलें ना. ते काफारनांव येवन पावले आनी घरा पावतस तुमी वाटेर कितें तर्क करीत आसल्यात म्हणून जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें. पूण तांणी जाप काडली ना, कारण तांचे मदें कोण वड म्हणून वाटेर आसतना तांणी एकामेकाक तर्क केल्ले. तेव्हा तो बसलो आनी बारांक आपणास अशें आपोवन तांचे लागीं म्हणालो, जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता तर ताणें सगळ्यांच्या की निमानो जायजे आनी सगळ्यांचो साकोर जायजे. उपरांत एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें घातनी उबो केलो आनी ताका पटलून धरन तांचे लागीं तो म्हणालो, जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजें नांवें घेता तो म्हाकाच घेता, आनी जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्ही बगार म्हाका पाठयल्ल्याक घेता. देवाचें उतर हें. वखणी तुका ख्रिस्ता. जो कोण ह्या भुरग्याक म्हजें नांवें घेता तो म्हाकाच घेता, आनी कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्ही बगार म्हाका पाठयल्ल्याक घेता. ल्हाना भुरग्यां बरी जेजूक आयकूंक जेजूच्या पांया तळा आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, 2 दिसां पयलें एका ल्हानशा चरक्या भुरग्याचो फॅन्सी ड्रेस म्हज्या वॉट्सॅपाचेर कोणेंगी धाडला. पिक्चर मॅसेज. धाकटुलो भुरगो जावं पुरो 3-4 वर्सांचो, माथ्याक बँडेज घाला आनी रगत हांगा मांडो फुटोवन भायर येता. हात मोडला आनी असो बांदला आनी बँडेज घालून हात उमकाळटा आनी कोणेंगे मारन बडयल्ल्या बरी हो भुरगो येवन स्टेजीर उबो रावला आनी ह्या भुरग्याक फर्स्ट प्रायज दिलां. ह्या भुरग्याक फर्स्ट प्रायज दिलां कित्याक जाणान की सकयल बरयलां, हांव म्हज्या बायले कडेन झगडलो, हांव म्हज्या बायले कडेन झगडलो. परिणाम कितें? परिणाम कितें ताका पळयतना कळटा. हांगासल्या स्त्रियांनो म्हाका सूख समजनाकात. आमचो मंगळूरचो तुमी जाणात अरविंद बोळार बरें करून हांसयता तो. ह्या कोरोना वेळार ताणें थोडे कितें उसारलेलें उतार आसा आनी पिक्चर मॅसेज जावन कोणें म्हाका धाडलेलें आसा. तो म्हणटा, कोरोना को डरो मत, कोरोना से लड़ो. कोरोना से लड़ना है, डरना नहीं है. लेकिन बीबी से डरना है, लड़ना नहीं. कोरोना कडेन तुम्ही झगडा पूण भियेनाकात. तुमच्या बायलेक तुम्ही भियेया, तिचे कडेन झगड नाकात म्हणून. आतां हांवें तुमकां अशें सांगल्यार देवाचें उतार कितें सांगता तिमोथीक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आनी ह्या वस्वार 2:8 कितें सांगता आयका. 1 Timothy chapter 2 verse 8. हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग झगडी पयस करून
आपले नितळ हात मागण्याक उबारिजे म्हूण म्हजी अपेक्षा. हांगा कोणाक सांव पॉल कोणाक सांगता परत्यान वाच तिमोथीचें पयलें पत्र 2 आनी 8. हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग झगडी पयस करून आपले नितळ हात मागण्याक उबारिजे म्हणून म्हजी अपेक्षा. संवसारांत आमी कितें पळयता भाव भयणीन? म्हज्या ल्हानपणांतना हांवें कितें पळयलां म्हज्या दोळ्यांनी? झगडी, लढाय, मारामारी. आमच्या कुटुंबांत ती झगडीं आसतलें. त्या वेळा आमी ल्हान भुरगीं आसतलीं. बाब आनी माय झगडीं करता कितें लढाय करतलीं, झगडटलीं. आमच्या वाड्यांत आमी पळयलां झगडें. शेजारची झगडीं करतालीं, मान पडटालीं, थोडे जीव गेल्ले आसात. इस्कालांत हांवें झगडें पळयलां भुरग्यां मदें. मात न्हू इस्काला येताना 2 गँगां आसलीं. आमच्या वाड्याचें गँग आनी एका वाड्याचें गँग. खंय बोरगुड्यार सांगाता मेळटा ना फायट. मात्र न्ही, सेमिनारींत ते हांवें पळयलां झगडें. सेमिनारींत आसतना म्हाका एका आडनांवान आपयतना हांव कितें सुमार आसो की अशें आपयताय म्हणून उडोवन तांकां मारतालो आनी झगडें जातालें. आनी एपटी अशें झगडें जालें की पाद्र्या पायलो एकलो. हांव रडटलो कित्याक म्हळ्यार हांव ल्हान आसल्यार व्हडल्यान म्हाका मारन 2 तापावन म्हाका बरें दुखुल्लें. हांव रडटलो. कित्याक रडताय की म्हणलो ताणें मारलें म्हळें. ताका म्हणलो तूं हांगा अटकळ रे, निकाळ रे हांगा असो म्हणलो पाद्र्याक ताका. कारण कितें? झगडें, लढाई. ही कित्याक म्हणून आयच्या दुसऱ्या वचपांत जाकोब आमकां बरें सांगता. जाकोबाच्या पत्रांत 3:13 तावन 4:3 पर्यंत पयलें आयकोवया. कित्याक आमचे थंय हो स्वभाव झगडचो, लढाई करचो, या मारामारी करचो, या द्वेष करणं, राग करणं, उसांबळ जावचो, कित्याक हो तुजें तें म्हजें तें आमचें तें असोलो एक मनोभाव उपजाता? ऐका जाकोबाच्या पत्रांत 3:13 तावन 4:3 पर्यंत. जो कोण तुमचे मदें जाणटो आनी प्रवीण वयर कितें बरयलां? वयर तावन येता ती जाणवाय. जेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां वयर तावन येता ती जाणवाय आमकां लाबाना, आमचे थंय ना, आमकां मेळना. कितें जाता? ऐका हांव संवसारी जाणवाय जोडून आसतना, संवसारी मनीस जावन आसतना भाव भयणीन संवसारी रितीन आमी जिवन आसली. ते मागीर फाटीं एफेस घरां बरयल्या पत्रां 2:1 सांगता न्ही 1 आनी 2. एफेस घरां बरोवन 2:1 आनी 2 सांव पावल म्हणटा कित्याक एका काळार आमी तशीं जावन आसलें. ऐका तुमच्या अपराधा आनी पातका वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्या. एका काळार आमी लढाय करून, झगडें करून, मारामारी करून आमी मेल्ल्या आत्म्यांत. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन सोलोवन आसल्यात. संवसाराची जन्मय आपणावन संवसाराच्या खोट्या वाटेन आमी सोलोवन आसल्या. आनी देखून अंतरळा वयल्या. आनी ती कोटी वाट आमकां कोण दाखयता? अंतरळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक. अंतराळार रास करचे थोडे आत्मे आसात, नासले आत्मे, साल्वार जायनातले आत्मे. ते भोवन आसात, एटमॉस्फियरांत आसात. देखून ताच्या आंगार येयला, ताका मेल्लें लागलां, ताच्या आंगार सैतान आयला म्हळ्यार तूं कित्याक देवाचें उतार सांगता अंतराळार आसलेल्या अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक. तशेंच देवाचें उतर मोस्तून चलतेल्या मदें. आयकलें गी? कोणा मदें तो रास करता? कोण देवाचें उतर मोस्तून चलता, स्विकार करिनासतना, सतमानिनासतना जियेता, तांचे मदें रास करता त्या आत्म्याक. आत्मो तुका आनी म्हाका खंयचो आत्मो सोलोवन व्हरता म्हणून तुज्या आनी म्हज्या आमच्या उतरांनी, तुज्या मदीं आमच्या करण्यांनी, तुज्या मदीं आमच्या जिविता मुखांतरच कळटा. बाबा कोणेय सांगची गरज ना. तुवेंच तुजें कितें म्हणटात अंतरंगाची जट्टी करयेत, कोशेरताची जट्टी हांवें करून पळयत. म्हाका खंयचो आत्मो चलयता? तुजें थंय झगडें, राग, हगे आसा जाल्यार खंयचो आत्मो आमी पळयता. गलात घरां बरयल्ल्या पत्रां 5:19-21 पर्यंत. गलेशियन चॅप्टर 5:19-21. जर तर तुका खोटो आत्मो चलयता, तुजें थंय कितें दिसोन येता? उठोन दिसोन येता. ऐका कितें तें? रक्तमासांत उपजाता. तुज्या रक्तमासाक तो कब्जा करता, आपणायता. सैतानान पयलें हांवें तुमकां सांगलां, ताळणे विशयान हांवें शिकोवन दिताना सैतानान पयलें तुका कब्जा करचें, आपल्या स्वाधीन करची तुजी कूड.
देखून पहिली ताळणी कुडीक संबंध जाली ताळणी भूक लागल्या नेंगी 40 दीस खाऊंक नाही नेंगी जेवंक नाही नेंगी तुझी भूक थांबय हे फातर असले उंडे कर आनी खा. देखून सैतान पहिले तुझे ते म्हजे ते आमचे ते तुझी आनी म्हजी कूड ताज्या स्वाधीन जाल्यार तुझ्या आनी म्हज्या आमच्या रक्ता मासातून कितें उपजाता? व्यभिचार, अनिष्कळपण, पोसडे उलोवणे, बोंब्या पुजा, माट, दुस्मानकाय, झगडीं पळया आनी मोसोर, राग, स्वार्थ, मनोभेद, तंड आमचे ते उपजासो करता. आनी मुखार पेल्यासो पोटजाळ, बेबदेपण, पानोत्सव आनी असले सक्कड तुझ्या कोडी मासात उपजाशें करता. कित्याक आमी संवसाराक लाभ जाल्ल्या वरवीं देखून आतां फाटी वयर कितें पडलां वयर तावन येता ती जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां ना जाल्यार ह्या संवसारी जानव्या वरवीं आमचें तें कितें सगळें जाता म्हणलें समजून घे. जो कोण तुमचे मदें जाणटो आनी प्रवीण तो बोळेपणान आनी जाणवायेन आपल्यो करण्यो करता म्हूण बरे देखीन रुजू करून तुका आनी म्हाका आमकां खरेंच सर्गीची जानवाय आसा जाल्यार ही सर्गीची जानवाय तुवें आनी हांवें आपणायल्या वयतर जो कोण तुमच्या मदें जाणटो म्हणटा या प्रवीण म्हणटा ताणें कशें आसाचें तो बोळ्यापणान आनी जाणवायेन आपल्यो करण्यो करता म्हूण ताज्यो बऱ्यो करण्यो करन दाखोवन दी. खालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलां तुमकां बऱ्या करण्या वरवीं आमी ग्रेस्त जायचे. बऱ्या करण्यांची ग्रेस्त काय न्ही दुडवाची ग्रेस्त काय न्ही संवसारी जानवायची ग्रेस्त काय न्ही आमच्या सोबायाची ग्रेस्त काय बऱ्या करण्यांची ग्रेस्त काय. हांवें काल सांगलां न्ही तिमोथी बरयल्या पत्रांत 6:18 1 Timothy chapter 6 and verse 18. 1 Timothy chapter 6 verse 18 कितें म्हणटा? तांकां बरें करूंक फरमाय. तांकां बरें करूंक फरमाय. आपल्या बऱ्या करण्यांनी ग्रेस्त जावंक आनी उदार मनान बऱ्या करण्यांनी ग्रेस्त जाया. देखून हांगा आमी केदाळ बऱ्या करण्याचो उल्लेख करता. हांगा आमी थोडे फावटी दाखले दितना बऱ्यो बऱ्यो करण्यो ज्यो कितें आमच्या दोळ्या मुखार आसा देवाक मानवाल्यात आनी देवाच्या सेवाकाकी मानवाल्यात त्यो करण्यो आमी उखोल धरता. हांगा बऱ्या करण्याची ग्रेस काय जोडा पूण बऱ्यो करण्यो आदारूंक एकलो सोडिना. देखून सांगा जाकोब म्हणटा तूं जाणटो जावंक पुरो तुवें जानवाय आपणायल्या जावं पुरो तूं प्रवीण जावंक पुरो पूण बोळ्यापणान बऱ्या गुणांनी गुणांनी कितें कर तो बोळ्यापणान आनी जाणवायेन आपल्यो करण्यो करता म्हूण बरे देखीन रुजू करूं. बऱ्या देखीन रुजू करूं. वडोल आमच्या बाबा रिक्सानान इतलें बरें मागणें केलें की म्हज्या जिवितांत असलें मागणें हांवें पयले फावटी आयकूंचें. रिक्सानाक आनी जॉयलिनाक देवान एक भुरग्याचें देणें फावो केलां. वडोल ताणें मागतना ताणें अशें मागलें म्हज्या भुरग्याक म्हजो स्वभाव येना जावं म्हज्या बायलेचो स्वभाव येना जावं म्हज्या आवय बापायचो स्वभाव म्हज्या पुर्वजांचो स्वभाव येना जावं बदलाक ह्या म्हज्या भुरग्याक जेजू तुजो स्वभाव तुजें मन तुजें काळीज ताजें थंय येव म्हणून. खंयच्या आवय बापायन तांच्या भुरग्यां खातीर अशें मागलें आसा गी? कोणी आवय बापायन तुमच्या भुरग्यां खातीर असलें मागणें केल्लें आसा गी? हांवें सांगलें तुमकां बरें धाकलें हांव कोण धरता म्हणून. पयले फावटी म्हज्या ह्या 60 वर्सांच्या जिवितांत तें 30 आनी 2 वर्सांच्या म्हज्या ह्या आत्मीक जिवितांत असलें मागणें हांवें आयकोनचें पयले फावटी. ह्या म्हज्या भुरग्याक न्ही म्हजो स्वभाव ह्या म्हज्या भुरग्याक न्ही म्हज्या बायलेचो स्वभाव न्ही म्हज्या आवयचो बापायचो म्हज्या पुर्वजांचो स्वभाव ह्या भुरग्याक तुजो स्वभाव देवून येवन दी. तुजें मन तुजें काळीज तुजें जिवीत ताजें तें बरोवन येवन दी म्हणून ताणें मागलें. आयकलां तुमी? कितले जाण आमी अशें मागता बाबीन. ताणें ताच्या भुरग्या खातीर मागलें. आज हांगा आसलें हांवें आनी तुवें आमी हें मागाचें म्हजें थंय सोम्या तुजें जिवीत म्हजें थंय सोम्या तुजें मन म्हजें थंय सोम्या तुजें काळीज म्हजें थंय सोम्या तुजें सारको स्वभाव देवून येवन म्हणून आमी कितले जाणां मागता. फिलिपिकारां बरोवन 2:5-6 पावलें सांगता तुजें म्हजें आमचें मन जावन दी. जेजू क्रिस्ताचें मन न्ही खंयचें हिरोचें मन. त्या हिरोंक तुमी वळखतात आनी वयर दवरतात. त्या हिरोनी तुमच्या खातीर कितें केलां?
या हिरोकदारांनी तुमच्या खातीर रगत व्हरून कुसार मरोन मोजे खातीर मोजे पासून मोजो जेजू कुसार मेलो पाकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणे बचाव केलो पाकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणे बचाव केलो. फिलिपिकांना बरोवन आवाज बरो 2 आणि वळ 5 कितें म्हणटा तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन जावं. क्रिस्त जेजूचे मन जावं. आसता न्हू क्रिस्ताचे म्हणल्यार हर एकल्याने अशें मागा जाय सुम्या म्हजें मन तुजें मन जावं. मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर. मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर. काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर. काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर. काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर. म्हजें थंय जिये पवित्र आत्म्या म्हजें थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये. देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये. देवाच्या मुखार आयकुया जाकोबानी कितें सांगता. पूण तुमच्या काळजांनी कठीण मोसोर आनी स्वार्थी अभिलाषा आसा जाल्यार ही केदाळा हो मोसोर केदाळा ही अभिलाषा केदाळा तुझ्या म्हणजे आमच्या काळजान. संवसारी जाणवाय संवसारी ग्रेस काय संवसारी वडवी काय संवसारी पदवी संवसारी मान सन्मान संवसारात तूं कितें व्हडलो म्हण चिंता जाल्यार मात हें सगळें येता भाव भयण. आमच्या मनांत मोसोर आमच्या मनांत अभिलाषा कितें कितें वाचती तुमच्या काळजांनी कठीण मोसोर आनी स्वार्थी अभिलाषा आसा जाल्यार तुमची बडाय उलोवन सता विरोध फटकिरे जायनाकात. सता विरोध आमी फटकिरे जाता. जर तर इल्लो मोसोर आसा इल्ली अभिलाषा आसा इल्लें कितें हांव ताजे वयल्यान बरो म्हण चिंता जाल्यार आमी फटकिरे आमी कापाटी म्हणटा देवाचे उतार. आज सकाळीं एका वराचें हांगा मागणें जाताना म्हजो संतोश हांगा काळजांत बरो उमाळटालो. जेजू कितलें बरें कर तुजीं भुरगीं मागोवंक शिकल्यांत तुका कितल्या लागशिल्ल्यान ती वळखल्यात कशें ती तुका महिमा दितात. म्हज्या हांगा काळीज उमाळटा भाव भयण. तुमी जेजूचो मोग तुमच्या काळजांत आसलो उसारतना आनी कोणी देवाचे उतार दिवन जेजूक उबारतना म्हज्या हांगा काळीज उमाळटा संतोशान उल्हास. फाटल्या 20 आनी 6 वर्सांत हांव ह्या सुवार्थाच्या कामांत आसा. कोणी जेजूक प्रकट करता जाल्यार कोणी जेजूक उबारता जाल्यार म्हजो संतोश दडतो जाता. पण तेंच आमी पळयता संवसारांत म्हजे वनी तो बरो सांगता गी म्हजे वनी बरें तो गायता गी म्हजे वनी तो बरें करता गी. ही संवसारी जाणवाय तुजे भितर आयिल्ल्या वेळार असलो मोसोर मात्र न्ही असली अभिलाषा तुजे थंय कितें करता कसलें व्यक्तित्व आसा करता तुमची बडाय उलोवन ताजो आमची बडाय उलयता. हांवें एका भयणीक देवाचें उतार दिवंक काल तेंपणान म्हाका कोणी देवाचें उतार दिवंक आयिल्ल्या भाव भयणीक शकता जाल्यार हांव अवकाश करून दिता. हांवें ताका अवकाश करून दिलो मागीर ते म्हणूंक सुरू हांव फादर जेरीवनी बरें सांगना हांगी म्हणालें. ताजे पर्यंत गेलें. इल्लोसो मोसोर इल्लोसो घालें म्हणटात इल्लीशी कितें म्हणटात वडवीक इल्लीशी कितें म्हणटात इल्लोसो गर्व या अहंकार. तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत काल आमी आयकलां अवस्वर 16:3-5 ऐका. वो गर्व वो अहंकार कसो येता तुजे ते म्हजे ते आमचे ते ऐका. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 6:3-5. जर कोणी वेगळीच शिकोवन शिकयता आनी आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताची अखंड उतरां आनी देवभक्त उर्जीत करता. गर्वी मनीस ताजीच शिकोवन दितात. हांवें सांगचेंच सारकें म्हजें ऐका. संवसारी मनीस ताजी शिकोवन दिता. हांवें सांगलें सोमा आनी तो तर्काक देंवता. आतां आमकां आयकूंक मेळटलें तो हेरां कडेन तर्काक देंवता वाद विवाद करता. कित्याक क्रिस्ताची शिकोवण देगेक दवर न्हू. कितें वाचलें जेजू क्रिस्ताची अखंड उतरां जेजूची ती उतरां अखंड उतरां
आणि देवभक्त उर्जित करता आणि देवभक्त देवाचे होता तुझे ते म्हणजे ते देवभक्त वर्जित करतात. देखून हांगा तुमी पळयतात न्ही, हांगा एक गायन सुरू केलेंच सगळीं सांगाता मेळून ताळे मेळयतात. वय मू हांगा हात उखल्लोच कोण देवभक्तींत आसात, क्रिस्ताचे उतार स्वीकार करून आसात तांचे हात तक्षण वयर येतात. पूण कोण देवभक्त आदारिनात ते हात घट्ट धरनगी सकला दवरनगी या होगी तोगी हिंगी तिंगी म्हूण पळोवन रावतात. तुमकां बेजार जावंक पुरो. हांगा देवभक्त सड येता म्हणटा देवाचे उतार. ही देवाची उतरां तुझे ते म्हणजे आमचे ते देवभक्त सड येता, देवभक्त उर्जित करता ते शिकोवन उर्जित करता ते शिकोवन. आमचे ते देखून काल बाबा अँड्रूने सांगले ताच्या शिकवण्यांत, आज सकाळी बाबा स्टॅनीने सांगले तांच्या शिकवण्यांत. आमचे ते देवाचे उतर भक्त वाडयना सडयना, बरोवसो सडयना, भावार्थ सडयना जाल्यार आमची शिकवण तुमी हे स्वीकार करूं ना. आमचे म्हळ्यार देवाचे उतर. देखून देवाचे उतर जितले आमी आयकता तितली भक्त वाडासे. म्हणजे भरती भरती म्हणजे कृपेची भरती, भक्तीची भरती, भावार्थाची भरती, भरोशाची भरती, संतोषाची भरती, उल्हासाची भरती. फोर कोण म्हाका मेळोंक आयिल्ली म्हणून फादर तुमी आनी कितें तरणाट येता की म्हणाला. आनी कितें म्हळ्यार खंयच्या दृश्टीन म्हळ्यार पळयलें म्हाका गुर्तू ना. तुमी आनी कितें तरणाट की म्हणा. इवर बाई उमेद. देवाचे उतार तूं सत मानतना ही स्वता मिस्तर गोड तुका कळीत जाताना तूं आनी चड आनी चड सांपावलो. तिमोथी सांगून आहे. तिमोथी बदल्या दुसऱ्या पत्रां वस्वर 4 वळ 1 तावन ऐका. 1 Timothy chapter 4 sorry 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 4. देवा हुजीर आणि जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जडती करून येवसो आसा त्या जेजू ख्रिस्त हुजीर ताच्या येण्याची आणि ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घालून हांव तुका ताकीद दिता. तिमोथीक तो ताकीद दिता. कितें म्हणून देवाचो शब्द गाजय. सुकाळी काळ बरो आसूं दी पाड आसूं दी, सुकाळी आणि आकाळ आयल्यार ह्या कामान मग्न जा. ह्या कामांत मग्न जा. सोसनिकायेन तांकां बेस्टावन तिद्वून आणि उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. पळय बेस्टावन शिकय, तिद्वून शिकय. मात्र न्ही थोड्यांक हांगा बेस्ट येतना मागीर येनात. तीच दितना तांकां मागीर जायना. हांगा बरें येलां भाव भयणीनो. हांगा उबो रावल्या वेळार जें कितें सांगलां तें हांव करूंक भियेना. सकयल येवन तुमकां हांव तीच दिना भियेनाक. तीच दिलां गी कोणाक सांगा तुमकां बेश्टे लागी तुमकां हांवें. सकयल खंय मेळिल्ल्या वेळार तुमकां वाटेन येवच्या वागा म्हाका येवन कागा म्हूण तुमचेर घास घाला गी. पूण हांगा रावल्ल्या वेळार बेश्टय जय, तीच दिसय आनी उत्तेजन दिसय. ताका कितें जाता ह्या शिकोवणे वरवीं. आतां फाटी हे जाकोब कितें म्हणटा. न्ही जाकोब न्ही तिमोथीचें पत्र आवस्वर 6 वळ 3 तावन मुखार. जर कोणी वेगळीच शिकोवन शिकयता आणि आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताची अखंड उतरां आणि देवभक्त उर्जित करता ती शिकोवन मानून घेना तो कसो जाता. कितें जाता तर तो गर्वान फुगला. तसलो मनीस कोण देवाचे होता स्वीकार करिना. म्हाका म्हजी रीत आसा, म्हजी नीत आसा, म्हजें जिवीत आसा, म्हजी वाट आसा, म्हजी रिती रिवाज आसात, म्हज्यो कानून कायदे आसात, म्हजे पुर्वज आसात, म्हजी कितें संस्कृती आसा, म्हजी भास आसा, म्हजो धर्म आसा म्हूण कोण चिंतून पळय गर्वान जियेता. तसलो मनीस कितें जाता. आणि आपणाकच ताणें नेणारी कन्न घेतला. नेणारी संवसारी मनीस नेणारी संवसारी जानवाय आपणायल्ली नेणारी. काली सांगला तिमोथीचें पयलें पत्र वस्वर 6 आनी वळ 20. हें फादर जेनी सांगचें न्ही. संवसारी जानवाय आपणायल्ले खरेंच नेणारी. ते पोकोळ, ते फटकिरे. मात्र कितें बरयलां 1 Timothy chapter 6 verse 20. तिमोथी तुजे ताब्यान दिलां ते सत्रायेन सांबाळ. जानवाय म्हणल्या त्या पोकोळ की जानवाय पोकोळ आणि फटकिऱ्या उलोवण्या आणि फटकिरी. जानवाय विशयांत संवसाराच्या जानवाय विशयांत सांगचें जाल्यार सगळो दीस पावसना. संवसारी जानवाय पोकोळ, संवसारी जानवाय फटकिरी. देखून 33 वर्सां 33 years संवसारी जानवाय आपणायल्लो तुमच्या मुखार आसा. 16 वर्सां सेमिनारींत शिकल्लो तुमच्या मुखार आसा. ट्रिपल ग्रॅज्युएशन 4 डिप्लोमा केल्लो तुमच्या मुखार आसा.
आनी सर सांस्कृतीक आनी खंयच्या भाशेक आनी पुराय कला म्हणटा आमी ती शिकोवन संवसारान नांव जोडूंक पळयल्लो तुमच्या मुखार आसा सगळें 33 वर्सां च्या प्रायर उलपोवन काडलां हांवें आनी ही जानवाय हांवें मागलें कस 20 आनी 6 वर्सां पयलें सोमिया म्हाका कांय नाका म्हाका तुजें उतार जाना जावची एक जानवाय दिल्यार पुरो म्हणून मागलें हांवें तीच दिल्या देवान देखून तो जानवायें तुज्या भरमनाक म्हज्या कोरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा जानवायेन तुज्या भरमनाक म्हज्या कोरपेन भर म्हाका दिवंक तुका देण्याच्या दातारा कोरपेच्या सागरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा तो पवित्र आत्मा येताना तुका तो त्याच जानवायन भरता पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार सर्गीची जानवाय तुका आसा संवसारी आत्मा खोटो आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार संवसारी जानवाय तुजें तें येता आनी ती संवसारी जानवाय कितें करता मुखार ऐका तर्काक तर्क तर्काक तर्क आनी उतराक उतर पाटी दिवचे उतराक उतर पाटी दिवचे बरी करता तुका देखून साबारपणी तर्क आनी काल हांवें सांगलां ते मुखार ते फाटी हांगा आनी ते मुखार वास जानवायाक आनी ताका काल म्हणटात पोकोळ पोटकिऱ्या आनी काल्या त्या जानवायाक तूं त्या पोकोळ आनी फोटकिऱ्या उलोवण्यांक आनी तर्क वितर्कांक तुजे कान दांप म्हणटा कोणी तर्क करता जाल्यार कोणी वाद विवाद करता जाल्यार हांगा तिमोथीक सांग पावल म्हणटा तिमोथीक एका जाग्यार तो म्हज्या पुता म्हणून क्रिस्ता ते म्हजो पूत म्हूण स्विकार केला ताणें भावार्था वरवीं तो म्हजो पूत म्हूण स्विकार केला कितें म्हणटा सांग पावल तुजे कान धांप म्हळ्यार तातूं मेतेर कितले फावटी सांगूंक ना गे वाटेण्याच्या वागा म्हाका येवन कागा म्हणटाना कोणी वाटेन वेता वेताना पेटो गोंगता जाल्यार तुमी पातर उडयल्यार पेटो गोंगसो रावयता की सड गोंगता तुमी वाटेन वेताना पेटो गोंगता जाल्यार तुमी पातर उडयल्यार पेटो सड गोंगता की गोंगचे रावयता लेकीन गोंगच्या पेट्याक पातर उडोवन तुमचो वेळ विबाडी नाकात ताका गोंगूंक सोडा तुमी तुमच्या वाटेन चला कोणी म्हजे कडेन वाद विवाद करता तुका कितें सारकें म्हण दिसता तूं कर सायबा म्हाका कितें सत उगड्या जाल्यार हांवें तें मानून घेतलां म्हाका म्हजे इतल्याक सोड कोणाय कडेन हांव तर्काक देवाना कित्याक तसल्या कडेन तर्का देवून कांय स्विकार केल्ल्यांक तर्काची देवाच्या उतर स्विकार केल्ल्यांक वाद विवादाची तर्काची गरज ना स्विकार करिनातल्यान कितलोय वाद विवाद केल्यार तर्क केल्यार कांय प्रयोजन कित्याक वेळ विबाडतात देखून तांकां तिमोथीक सांग पावल म्हणटा तुजे कान धांप पूण हांगा त्याच अवस्वरांत आतां मुखार सून वास अवस्वर एक वळ 5 मुखार तर्काक तर्क तर्काक तर्क आनी उतराक उतर उतराक उतार पाटी दिवचे भ्रांतेन तो बरला ते जाल्यार संवसारी जानवाय आपणायल्ले तातूंत बरल्यात हाचे वरवीं मोसोर मनस्ताप निंदा हल्क दुबाव आनी काबार जायनातलेली न्याय झगडी उपजातात पळयान गी आज कित्याक तुजे हांव स्विकार करना म्हजे तूं स्विकार देखून झगडे कदाळ म्हणजे कोणी कितें उलयता तांकां तांचे इतलें सोड म्हजे कडेन थोड्यांनी फोनार कितले फावटी तर्क करून पळयलें हांवें सांगलें तुका म्हजे वनी बरें करूंक जाता जाल्यार कर सायबा कोणें तुका आडयला म्हणचे तितलें मागीर फोन बंद तुका म्हजे वनी बरें सांगूंक कळटा सांग हांव काय सांगलें की तुजे वनी बरें हांव सांगता म्हण सांगलें ना न्ही तुका इल्ली चड पळयत पुस्तक जावन वाचल्यार सांग हांव आडयना कित्याक म्हाका दुसरी जबाबदारी दिल्ली आसात काल एक पळयत पुस्तकाची जानवाय जोडून तुजे कडेन तर्क करूंक वाद विवाद करूंक न्ही म्हाका दुसरी जबाबदारी दिल्ली आसात ते पाळूंक आसात देखून वडोल कोणी आमच्या बायान दिलपीन बायन मागलें न्ही विविध आनी वर्त्या देणे आनी बरलां ती देणी कित्याक काल एक उतार दिवंक मात्र न्ही ही देणे आनी दुसरी कामां करूंक येयात सगळे आडालतेदार सोलोन व्हरूंक मात्र न्ही सभा रितीनी हांगा सेवेंत आसलेल्यांक सांबाळूंक तांकां एकवटीत दवरूंक साहित्य आसा जबाबदारी आसात त्यो तुमकां नात ते खंयचे एकान न्ही देखून हांवें उडोल आमच्या मागण्या जाताना सांगलें आज 9 देणी आमी 9 जाण आसलें थंय मागण्या करताना सकाळीं रित्रेच्या पयलें हांवें ह्या भाव भयणी सांगलें आज पवित्र आत्म्याची 9 देणी हांगा आसात म्हणून
म्हणून 9 जाणां आसल्या. म्हळ्यार एक एकल्या एक देण्यान दिलां. उतार प्रगट करचें, गायन करचें, संगिताचें, उतार वाचचें, ह्या सेवा दिवचें, आयलेल्यांच्या गरजांत पावचें. हे आमी मानून घेतल्यार तर्काक देवाना आमी. तांकां तांकां तांचें तांचें काम करून सोडटा. आनी हांव तुमकां धैर्यान सांगता आनी कितें म्हणटात आत्मीक गर्वान सांगता, फाटल्या 20 आनी 6 वर्सांनी म्हाका कोणा कडेन झगडें जावंक ना, लढाय जावंक ना. ताच्या पयलीं मुस्तवाना कडेन झगडलां हांव. आनी हांव पोंदा पडल्यार नाक वयर म्हणा हांवें. न्ही पोंदा पडल्यार नाक वयर म्हणा हांवें. ताच्या उपरांत झगडची गरज ना. म्हजे विरोध कितले अपराध मांडल्यार हांव कोणा कडेन झगडूंक वचना. तांकां तांचे इतल्या सोडलां. आतां कोण काम करनासा, कोण तांचे इतल्याक भोंवन आसात तुमी जाणात. ते खंयच्या तर्काक देवा नाकात. आतां हे पाटी हे सगळे आपले गिन्यान थाऱ्यार नातलेल्या आणि स्वताची वळख आळवून गेल्ल्या मनशां मध्ये घडता. गिन्यान थरार नातलेल्यांक घडटा. आनी कोणाची? आणि स्वताची वळख कोणाक ना, आळवून गेल्ल्या मनशां मध्ये घडता. देखून तुका म्हाका स्वताची वळख जाय. सत म्हळ्यार कोण म्हण वडल बाबा अशें बरें सांगलां. म्हज्या उल्याक तुमी पाळो दिशा जाल्यार तुमी सत जाणा जातले, सत तुमकां सुटका दितलें. आनी कोण तुमकां सुटका दिता? पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां सुटका मेळटली. स्वताची वळख नातले. मागीर आमकां आयको मेळटलें जेजू कित्याक सगळें पयल्यान सांगता सोसून व्हरता. जेजू कोणा कडेन झगडलो आसता जाल्यार सांगा न्ही सगळ्या पवित्र पुस्तकांत. जेजू ताच्या आवय कडेन, बापाय कडेन, या ताच्या आशिसां कडेन आनी कोणा कडेन झगडलो लोक एक दाखलो आसा जाल्यार सांगा म्हाका. पण जेजूक संपूर्ण जर वळखुच्या पयलीं मागीर आमकां आयको मेळटलें शिसा मोदी हांव पयलो ना हांव ओडलो, तूं धाकटो, हांव वयर, तूं सकला म्हणल्यार चिंताप आसा. पूण ते केदाळा जेजू सांगता आसतना. पूण जेजूक जिवन जाल्ल्या जेजूक आनी जे सर्गीचे राज कितें म्हणल्यार समजल्या उपरांत कोणें तसलो भेद करूं ना. हांव व्हडलो तूं धाकटो, हांव सिनियर तूं ज्युनियर, हांव वडील तूं सडील ना. आसूंक नजो. आतां पाटी जाकोबाच्या पत्राक असली जाणवाय वयर तावन देंवोन येना, ती संवसारी कीळ सायबाची आनी देवसाराची. पळया न्ही, जर तर तुका आनी म्हाका आमकां ही जाणवाय, तुवें आनी हांवें आपणायल्ली जाणवाय जावं दी, पदवी जावं दी, अधिकार जावं दी, ह्या जबाबदारी जावं दी, तुका आनी म्हाका आमकां हंकाराक घालता, ह्या हंकाराक वाडटा. ती जाणवाय सर्गींत हांव आयिल्ली न्ही, बदलाक कीळ सैबाची आनी देवसाराची. देवसार झगडें करयता बाब. देवसाराचें कामच झगडें करूचें. देवसाराचें कामच एकवट आसल्या कडेन दुस्पाटोवचें. जो सांजेला वसवदा वळटा कितें म्हणटा? देवसार येता कित्याक येता? जॉन 10:10 वासा वासा आयका. सोर येता. तो सोर कित्याक येता? फकत सोरूंक येता. जिवेशी मारूंक येता आनी विबाड करूंक येता. आमी जोडुल्लें समाधान, आमी जोडुल्लो एकवट विबाड करूंक येता देवसार. हांगा क्रिस्ताच्या एकवटांत कितलीं जाणां आसलीं, कितल्या जाणांक ताणें विंगड केला. बेजार पावनाकात. ह्या मध्ये हांगा रेतीर आमकां करूंक जावना. कित्याक म्हळ्यार विकेंड कर्फ्यू आसलो आनी सरकाराचे कितें कानून आसतना आमी ताजे विरोध केल्या फाल्यां हांगा परमनंट बंद जाल्यार हे म्हणटात लॉकडावना वेळार जायत्यांनी क्रिस्ताची म्हणल्यानी वानी क्रायस्टाच्या ग्रुपांत आसल्यांनी कोणगी एकलो त्या सांवा खातीर मागता, सगळ्यांची त्या सांगान घेवन सोलोवन व्हरता म्हणून जायत्यांक लिंक धाडना आसात. हांगा आतां तुमकां पयल्या वचपांत आयकतालें तुमी तुमचो भावार्थ उर्जीत करीचे, तुमचें प्रामाणीकपण तुमी सडयचे आनी त्या वरवीं तुमच्या भावार्था वरवीं प्रामाणीकपणा वरवीं देवान तुमकां तुमच्या गरजांत पावचे म्हणून आमी तुमकां तशें तयार करता. कोणाची गरज ना तुमकां, कोणाच्या मागण्याची गरज तुमकां ना. जर तर तुमी सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार दुसऱ्या आनी तुमच्या खातीर मागची गरजच ना. हांवें कोणाक सांगलां गी 20 आनी 6 वर्सां म्हणून सर म्हजे खातीर मागा, म्हजे खातीर मागा म्हूण कोणा सांगलां गी? हांव जाणा हांव सोम्याच्या एकवटांत आसल्यार हांव कितें मागता तो म्हाका दिता. आनी जर तर हांव सोम्याच्या एकवटांत ना तुमी सगळीं मागा, खंडीत तो दिना. अब्रामान मागोंक नाय, अब्रामान मागोंक नाय. सोदोमा खातीर, गोमोरा खातीर मेळ्ळे. सोदोम आनी गोमोर नाश जायनासतना रावले. कित्याक? अब्राम वळखलो सोदोम आनी गोमोरा.
देखून हांगा तुमकां जेजूची वळख दिवन जेजूचे एकवटान धाडून भावार्थान तुमकां घट करचें. त्या भावार्थान तुमी कितें मागता तें तुमकां मेळटलें. हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 38-39 कितें म्हणटा? तुका नितीवंतपण तुवें जोडल्या उपरांत तुजें प्रामाणीकपणान तूं जियेत आसतना कशें तुका देव तुज्या गरजान पावता. हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 38-39. म्हजो नितीवन मनीस भावार्थान जियेतलो पूण तो पाटी सरत जाल्यार. ऐका, आज हांगा आसतय म्हणून आनी कोणा कितें आसून तुमी एका दोनी तो आनी एका दोनी उठताना भावार्थांत हांवें सांगचें तो पाटी सरत तर म्हाका तो मानवंसो ना. आयकलें गे? देखून काली बाबा आंड्रून भावार्था विशयान कितली बरी शिकोवन दिली. आज बाबा स्टॅनिनी जिवो भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हणून तो रुजगान दाखयलो. आनी हांगा देवाचे वता तें सांगता भावार्थांत हांव जर तर एक नितीवंत मनीस पयस सरात तो म्हाका मानवंसो ना. हांगा आमी दीस रात वावरता तुमकां भावार्थान दवरूंक भाव भयणी. तुमच्या भावार्थान तुमी घट्ट आसूंक आनी तो भावार्थ तुमी सांडाळ्यार कांय प्रयोजन. तुमी रेतीरेक वचून कोणाची कितली शिकोण आयकल्यार कांय प्रयोजन ना. तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणाचेर? धर्मांत न्ही, सेवकाचेर न्ही, जेजूचेर. वडोलेसांनी सांगलें धर्मताच्या कृत्यांत अवस्वर 16:31 सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. एक्ट्स चॅप्टर 16 वर्स 31. ताणें म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. आनी तो बरो दाखलोय दिलो. बाबा मरवीन आसो आनी मारी आसो आनी ताच्या कुटुंब आसो खळान आसतना फाटल्या कितल्या वर्सांना भावार्थान भरोशान पातयेन विश्वासान आनी त्या भावार्था वरवीं त्या भरोशा वरवीं त्या पातयेने वरवीं त्या विश्वासपणा वरवीं कशीं आसलीं कितें जावन आसलीं आज खंयसर हाण पावयलां. खंयच्या हंताक सोम्यान हाण पावयलां. थोड्यांक हांगा आयल्यांक भावार्थ म्हळ्यार एकाच दिसा जायचे. हांव सकाळीं आयलां सांजेर भितर म्हजे पांय नीट जायचे. तो भावार्थ न्ही, तें पितीसपण. माट मंत्र करतले आनी काल पितीसपण आदारतले ते पळय करतात म्हणून धांवतात न्ही आमचो लोक. पण हांगासर तुज्या भावार्था वरवीं तूं जिवीत सोडटाय. देखून पाटये हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 38 मुखार वाच. तो म्हाका मानवंसो ना पूण तुमी पाटीसन नासतेल्या भितरली न्ही. हेब्रांव बरोवन पावल कितें म्हणटा तुमी तसली न्ही. कोणाच्या आयकून तुमी पाटीसर नासतल्या भितरली न्ही. बगार भावार्थ आसून आत्म्याचे तारण जोड घेतलेल्या मदली. आज म्हज्या भावार्था वरवीं म्हज्या आत्म्याचें तारण हांवें जोड घेतलां. कितलें बरें करून मागलें आमच्या बायेन देलपीन बायेन. कुडीक पिडा आयली, एक्सिडेंट जालें, पांय मोडलो, कातीचेर पांय उमकाळटलो. जायत्यांनी सांगलें तुका आनी चलोवंक जायना, तुका आनी दिमी घालूंक जायना. आतां रॉड काडल्या मागीर तुका उठोवंक जायना. पूण आज तें म्हळें म्हज्या कुडीक कितलेंय बादाक आयल्यार पिडा आयल्यार म्हज्या आत्म्याक कांयच कळंक येना अशें म्हज्या भावार्थांत जेजून म्हाका घट केलां, तीर केलां, आत्मीक जिवीत म्हाका जोड दिलां म्हणून. शिकया आमी भाव भयण. हांव शिकता न्ही जाय की तुमी चिंता नाकात. तुमची एक कालती मागणी आयकोन हांव कितलें शिकता जाणान गी. हांव म्हज्या भावार्थान कसो घट जाता जाणान गी. देखून सांगा जाकोब तशें म्हणटा. आनी मुखार कितें म्हणटा? जंय मोसोर आनी अभिलाशा आसा थंय आक्रम आनी हर एक आण्वी करणी आसा. खंय मोसोर आसा, खंय द्वेश आसा, खंयसर मोग ना, थंयसर जिवीत ना भाव भयणी. देखून हांगा म्हजे सवय आसलेले हांवें एकच उलो दिवचो मोगान रावा, मोगान जिया. कितें आसा तुका दिल्ली जबाबदारी पाळून जें कितें देवाक मानता तें करा. मोसोर नाका. हांवें सांगलां सोरां पैकी व्हडलो सोर व्हडलो सोर मोसोर. महासोर म्हळ्यार मोसोर. किच्चित मोसोर आसचो न्ही. बदलाक आमकां संतोश जायचे. कोणी सोम्याक वाकांतात गायतात, कोणी सोम्याक उंच उबारतात, कोणी सोम्याचे उतार दिवन हेरांक भावार्थान वता. संतोश. देखून आमी तसलें गितां हें केल्यात घडल्यांत. सकुणा मेळोन गावया सोम्याक आमच्या, सकुणा मेळोन गावया सोम्याक आमच्या,
सकड सांगत मेळ्ळो सम्यक करिया सर्वांक सांगत घेवन वडविकताची गावया सकड सांगत मेळ्ळो सोमयाची स्तुती करिया सर्वांक सांगत घेवन वडविकताची पळया न्ही देखून आसता न्हू आमकां आनीकी कालतेच जावंक आनीकी चड आनी चड सोम्याच्या सेवे खातीर तुका आनी म्हाका आमकां ल्हान करूंक मागीर आपोवणें आसा आयच्या शुभ वर्तमानांत ल्हान भुरग्यां बरी आमी जाल्ल्या करीत कोण पयलो आसा तो निमाणो जाल्ल्या करीत कोण पदवी जाय म्हणटलो सेवाक जाल्ल्या करीत कोणाक दोनीपण जाय ताणें गुलाम जाल्ल्या करीत देखून ही आसा जाल्यार खंय अक्रम आसा खंय अभिलाश आसा खंय मोसर आसा थंय सगळी अन्वी करणी आसा देवाक मानवानांतली करणी पयल्याक तांच्या गरजान पावानांतली करणी ह्या दुस्पाटांची करणी विंगड करची करणी आसा पूण वयर तावन लाभता ती जाणवाय पयले सुवातेर नितळ आतां आयका न्ही ही जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां लाभल्या तर वयर तावन येवची ती जानवाय पयल्या सुवातेर नितळ तातूंत कांयच कालमाश ना कळंक ना प्युअर विजडम वयर तावन येवची ती जानवाय हे नितळ सांगातास समाधानाची ती जानवाय जोडिल्ल्या उपरांत समाधान हांवें सांगलें 20 आनी 6 वर्सां म्हजें समाधान हांवें वगडावंक ना वगडावंक ना कित्याक म्हळ्यार म्हाका चलयता न्ही संवसारी जानवाय संवसारी पदवी न्ही संवसारी अधिकार म्हजें समाधान हांव वगडायना माथेवाच्या वांजेलांत वचर 5 आनी व्हड 9 कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 9 कितें म्हणटा समाधान हाडूंक वावुरता कोण समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटाले तूं समाधान हेंची येता जाल्यार मात तूं देवाचो भुरगो नाजाल्यार तूं देव साराचो बेड समाधाना खातीर वावुरताय समाधाना खातीर त्याग करताय समाधाना खातीर सोसून व्हरताय जाल्यार मात्र आव्हान तूं आमी देवाची भुरगीं आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आज हांव समाधान हाडूंक जाय वावुरता जाल्यार हांवें संतोश पावोवचे हांवूय देवाचो भुरगो हांवूय देवाच्या सारक्या अनुसरपाचो देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार दया देव म्हळ्यार काकळोतो देव म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार देवा तें कांयच वायट म्हणलें पाताक म्हणलें ना देखून आमी तशें जाताना चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी तुजें म्हजें आमचें मौन काळीज कूड आत्मो आनी जें कितें आमचें जिवीत आसा तें तशें नितळ निश्कळ निर्मळ जाताना पवित्र जाताना आमी जाता खरींच देवाचीं भुरगीं न्ही सर्गार हांगात संवसारांत देखून हांगा वयतावन येवची ती जानवाय नितळ सांगातास समाधानाची बोळी सुदासून व्हरतात आसली देखून आमकां चड आनी चड ही दैवीक जानवाय मेळटाना आमी चड आनी चड सुदारसून व्हरची संवसारी जानवाय आमकां वयर वयर व्हरता आज कितें असिस्टंट आहलो डेप्युटी आहलो फाल्यां डायरेक्टर पुरवा जावं पुरो संवसारी पूण हांगा आमकां सर्गीची जानवाय आमकां कितें करता सादी करता बोळी करता सोंसणीकाय हाडून येता सुदारसून व्हरूंक शिकयता आनी दयाळायेन भरलेली दयाळाय हाडून भरता बऱ्या करण्यांचे फळ दितली पळया न्ही सर्गीची जानवाय तुजें तें आसा म्हळ्यार बरें फळ दिवंक तुका शिकयता बऱ्या करण्यांचें फळ दितली आनी पक्षपात आनी कपटीपण ना कसलेंच कापाटपण ना कसलोच पक्षपाती ना तो वयर वो सकला ना सगळ्यांकी देखून जेजू थंय पक्षपात आसलो गे धांपरो शिसांत हें आसलो एकलो ताजे वचून खंय वेंगेंत न्हिदोंक पळयतालो तेका भाव म्हणे जेजू थंय आसलें आनी कशें आसाचें म्हणून सांगलां रावंड टेबल कॉन्फरन्स आहा बरी सक्कड बोंतोनी मदें कोण आमी पळयता कोणाक तुमी पळयतात कोणाक सगळीं पळयतात कोणाक सगळ्यांची दिश्ट कोणाचेर एक कितें म्हणटा उदाहरण तुमी दोळ्यान मुखार दवरल्या पुरो डिवायन कम्युनिटी म्हळ्यार अर्थ तो
जेजू मोदे आनी आमी ताज्या भोंवतणी. तेदा ओडपण ना, तेदा सगळें समाज संपन. जेजूत तूं त्या समाज संपनाक लाभ दवंक ना म्हणटा देवाचें उतर. फिलिपकारांक बरयल्ल्या पत्रां 2 आनी 6, फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 6. सैबान तो देव तरी त्या समासपोडाक तो लाभ दोन रावलो ना. थंय जावन शिकया न्ही आमी. जेजू सैमान देव, संपूर्ण देव, दैवीक संपूर्णता ताजे तें आसली मनीस जावन आयिल्ल्या वेळार, जाल्यार त्या समाज संपनाक तो लाभ दवंक ना. बगार मनशा सारको जालो, गुलामाचे रूप घेतले. ताणें आपणाक ताणें ताका ल्हान केलो, खाली केलो, कालतो केलो. कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताकाच ताणें कालतो केलो. जेजू जावन आमी शिकयत. ताकाच ताणें कसो ल्हान केलो, कालतो केलो. रायसो रायतो, देनेसो देनितो, अमर तो, सदांकाळ तो, शाश्वत तो, इमानुएल देव तो, सोसाचो उजवाड तो, जानवायचे मूळ तो, संपूर्ण जानवाय तो, संपूर्ण दैवीक सकत तो, सगळी संपूर्णता, सत तो, नीत तो, जिवीत तो. जाल्यार ताकाच ताणें खालतो केलो म्हणटा देवाचे उतर. आतां वचपा 4. अशें आमचे थंय ती सर्गीची जानवाय आसा तर हें सगळें आमचे थंय दिसून येता. पूण हांगा अवस्वर 4 जाकोब कितें म्हणटा पयल्या वळेंत, तुमचे मदें लढाई आनी झगडे खंयतावन उपजाता. देवाच्या भुरग्यां मदें ही लढाई, देवाच्या भुरग्यां मदें ही भाडाय. कित्याक तुजी लढाय, कसली तुजी भाडाय, कित्याक सर बाराय, कोणाक हें सर जाय. कित्याक तुजी लढाय, कसली तुजी भाडाय, कित्याक सर बाराय, कोणाक हें सर जाय. खंयसो तावन तूं आयिल्लो, कोणे तूं करसलो, चिंतन पडले भावा, चिंतन पडले भयणीची. इल्लें चिंतल्यार पुरो. कालच्या शिकोवण्यात सांगलां, खाली हातांनी आयल्या, खाली हातांनी वेतान हाडूंक ना, वेतान व्हरूंक ना. कळ्ळां की भाडाय. कित्याक भाडाय? देखून हें आमकां आमी ल्हान केल्या, कालतें केल्या. देखून तांकां जाकोब म्हणटा, खंय तावन आयलें हें सगळें, खंय तावन आयलें तुमचें थंय. तुमच्या कुडी विसव्या भितर झूज मांडतेल्या कोट्या ओडण्या तावन नैवे. तुमी कुडीक लाभ जाल्यात देखून, तुमी कुडीक लाभ जाल्यात देखून. देखून तिमोथी मागीर फाटी हांगासर तिमोथीच्या 2 पत्रांत 2:22 कितें म्हणटा. 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 22 कितें म्हणटा देवाचें उतर. तुज्या तरणाटपणाच्यो ओडण्यो पयस कर. तुज्या तरणाटपणाच्यो ओडण्यो पयस कर. आनी नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतेल्या सोबे नितीन, विश्वासान, मोगान आनी समाधानान जियोंक सदां चलय. आनी मुखली वर्ड 23 to 25 मुखार ऐका. नाजाल्यार कितें जाता. अर्थ वा सार नातलेली तर्कां सुकय. नाका अर्थ नातलेली आनी सार नातलेली, कांय खंयच्या कोणाच्या फायद्याक पडा नातलेली तर्कां, वादविवाद सुकय. कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडीं. पळया न्ही, आज हांव सोमा तूं सोमा न्हय, हांव सोमा ना तूं सोमा म्हळ्यार जाता ते झगडींत. तो सोमा वैगी न्ही म्हूण कोण जाणा. सरस्पत देव जाणा. ताका ताजी न्हीद करूंक जाय ती करून ताका सोडा. हांव सोमा सांगी नांगी म्हणून कोण जाणा. हांवें सांगलां तुमकां, हांव बरें करता गे वायट करता गे हांव जाणा आनी म्हजो देव जाणा, शिवाय दुसरी कोणूच नेना. कितलोय नाटा करीत कोणी, पूण तुजें आसल्यात म्हणटा आमी, आसल्यात देवाक कळीत आसा. देखून सांगा, तेंच सांगता. कितें वाचलें तुवें. अर्थ वा सार नातलेली तर्कां सुकय. तर्कां नाका तुका आनी म्हाका, आमकां सुकया. कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडीं. हांवें एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो. पेटो आनी माजर लढाय करता. पेटो घास घाल्ल्या बरी करता माजराक आनी माजर मेल्ल्या बरी पडटा. आतां माजरा मेलें म्हणटा कोणें मारलें माजराक. पेट्यान वयमू पेटो खालें करता. माजर मेल्लें पडुल्लें पळोवन एक पांय वयर करता, कोय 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 करून धांवता. म्हळ्यार अर्थ कितें, माजराक कासाबला म्हणून. ताणें आनी दोगांनी मेळोन कितें केलें, लढाई केल्या. एकल्या नटान केल्या हांव मेली म्हणून, तेका आनीकल्या नटान केलें म्हाका तूं जापलें म्हजो पांय गेलो म्हणून. एकामेकाचेर आमी सुखी म्हणटा.
तुझे म्हणजे आमचे समाधान होगडाव ताकाया तिकाया तांकां आमी कारण करता. हाच्या पयले वचपान आमकां आयको मेळटलें मागीर. हांगा मुख दिया पयलें आं. मुखार तुमी आशेतात ती तुम्ही आशेतात ती वस्त तुमकां मेळना देखून कुणी करूंक सयत तुम्ही तयार. देखून ही आशा हांवें सांगलें सगळ्या हाका वायटाक मूळच आशा. काल आमी वचला न्ही तिमोथी बरयलें पयलें पत्र 6 आनी 9 दुडवाची आशा सर वायटाचे मूळ म्हणटा. आयका पूण ग्रेस्त जावंक आशेताले. ताच्या पयलींची वळ आमी संवसार येता आसतना वास कांयच घेवन येवंक ना येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे ना. वास मुखार. तर खावंक जेवंक नेसोंक पांगरोंक आसत जाल्यार आमी दादोशी सय. पूण ग्रेस्त जावंक आशेताले कितें जाता ताळण्यांक पासांक पिशां आनी लुकसाण हाडटेल्या वंदोवण्यांक सांपडटा. आशेतले आतां ग्रेस्त जावंक आशेता म्हळ्यार सभा रितीन ग्रेस्त जावंक आशेतात. जाणू हांवें तूं ग्रेस्त जावंक आनी पदवी एखाद्या जोडून गी स्थान मान आपणावन गी ग्रेस्त जावंक थोडे न्ही VIP पूण VIP आसल्यार RIP जाता तांकां खबर ना. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही की ह्या कोरोना वरवीं भितर आशिल्लो VIP खंय भायर गेल्लो RIP खंय. देखून आमी सगळीं निजायकी भितर आसा. निजायकी कोण VIP आमी कोण संवसार भोवन आसात ते सगळे RIP. आतां भोंवतेल्यांक इल्ली बी रांदूप जाली. भितर आसलेल्यांक आनी की धैर्य मेळ्ळें. आमी भितर आसले सुरक्षीत भायर आसले. मुखार एका कित्याक दुडवासो मोगस सर वायटाचें मूळ. देखून आशा. आनी हांगा तें सांगता जाकोबी सांगता आशा ही कित्याक तर्कां कित्याक घडटात झगडी लढाय कित्याक जातात. कितें वाचली दुसरी वळ 4 वळ 2 तुम्ही आशेतात ती वस्त तुमकां मेळना देखून कुणी करूंक सयत तुम्ही तयार. सगळें कारण आशा भाव भयणीनो. म्हाका मान मेळोंक ना मानाची आशा. म्हाका स्थान मेळोंक ना स्थानाची आशा. म्हाका दुडू मेळोंक ना आशा. म्हाका जागो मेळोंक ना आशा. ताका बरी मेळ्ळ्या बायल म्हाका मेळोंक ना आशा. ताजे विशयान सांगलां न्ही एरोस्ट्रसा कितें म्हणटात हिंदींत हवाई सुंदरी. मेडा कितें म्हणटात मेड कसली सुंदरी सफाई सुंदरी. बायल एकाले म्हणटात लढाई सुंदरी म्हणून. आज सभार पोटी कितें जाता हांव दुसऱ्यांक पळोवन देखून तो नवो दिला न्ही नवो उपादेश. कितें नवो उपादेश कितें पेल्याच्या स्त्रियेची आनी धवो उपादेश पेल्याच्या वस्तूंची गाडवाची बकऱ्याची पेट्याची सुन्याची माजराची कापडाची आनी घाल्या अबा पळया न्ही त्या दळात दिल्यात. ती आशा म्हणली आदाम आनी येवेता म्हणून सूप जाल्या. तशें म्हणटा पोर एक व्हिडिओ पळयलो हांवें जॉनी लिवाराचो. तो बरें सांगता अब्बा एक कुटाम सासू माया आनी सुनू जगड अन्नातली एक कुटाम आसा खंय. ते खंयची कुटाम आदाम आनी येव खंय येवेक सासू माय नातल्ली. तो म्हणटा वय न्ही आज सगळ्यांक तशेंच आसलें जाल्यार कितलें बरें आसलें. विंगड विंगडी येव आनी आदाम खंय रसलें जाल्यार आ सासूमाय मदें सोना मदें झगडें आसतें ना. मात्र ताणें मस्त सांगलां ताई बरो आसा तो व्हिडिओ. पण हांगा ही आशा तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता. मुखली वळ तिसरी वळ तुमकां कठीण आशा भोगता तरी पूण तुमी आशेतात तें तुमकां मेळना. त्या पासून तुमी झगडटात. एक हाड 2 पेट्या मदें दवरा आनी कितें जाता पळया. तुमकां प्रॅक्टिकल हांव सांगता. एक हाड हाडा दोगां पेट्यांक मदें दवरा कितें जाता वंटून खातात न्ही गे. एपटी तुमकां एपटी हांव खाता एपटी तुमकां एपटी हांव खाता कितें जाता. देखून सावय बापाय दाळाय भुरग्यांक दिता बरें करून एकूच करून कुटके करून दितात न्ही. झगडे मोसोर ताका सोड दिली म्हाका उणी दिली. ताका व्हड भाकरी म्हाका धाकटी भाकरी ताजी दाट भाकरी म्हजी पातळ भाकरी. हें बरें तुमकां बरें कळटा न्ही गे.
झगडी जायनातल्या बरी पळोवच्या खातीर आडोवच्या खातीर हांगा आशिल्लें तुमकां मेळना देखून तुमी झगडटात आनी तुमी आशेतात तें तुमकां मेळना कित्याक तुमी मागिनात वा तुमी मागतात जावयेत पूण तुमकां मेळना कित्याक तुमच्या कुशालायक लागून पाड इराद्यान तुमी मागतात. जायते मागेले मेळना कित्याक पाड इराद्यान आमी मागता. आमचे इरादे इंटेन्शन तुजें इंटेन्शन सारकें ना तुजें टेन्शन वचना. बाबा एंथोनीक हांवें सुमार तेंपा उपरांत पळयलो आज बरो मोठो जाला. हांवें कितें साहेब बरो मोठो जालाय दडंग जालाय दिंडो जालाय. टेन्शन ना फादर म्हणालो. तो टेन्शन ना फादर म्हणालो आनी ताजे काजार जावन वर्सी जावना. काजार जाल्ली मनशां काजार जाल्ले पर्यंत चिंतात खंय हांव करत आसलो जाल्यार बरो आसलो म्हणून. हांव कार आसलें चिंतात खंय हेपटी काजार जाल्ले जाल्यार म्हाकाय बरें जातें कोण ना म्हणून. आतां शिका ताजे तावन ताका काजार जाला काजार जावच्या पयलीं ताका टेन्शन आसलें. काजार जाल्ल्या उपरांत ताका टेन्शन कित्याक म्हळ्यार ताका ग्रेस मेळना कृपा मेळ्ळ्या. ताच्या बायलेचें नांव ग्रेसी देखून सांगचें. आनी तुका आनी म्हाका आमकां वो ग्रेस हेवनली ग्रेस दैवी कृपा मेळटना टेन्शन म्हणलें ना. कित्याक तुजें टेन्शन कोणाचेर जेजूचेर न्हय वस्तूंचेर. आनी हांव सांगता बाबा एंटनीक जावं ती ग्रेसीक जावं तांचें एटेन्शन जेजूचेर धांवन येता. तो सोनवाराचें हांगा सेवा दिवंक तुम्ही संसाराची आशे नाका देखून हांवें ते कांतार केला. आशे नाका तो संसार हो थोड्याच दिसांचो वै नाका. आनी तुमकां मेळना ना कित्याक कित्याक तें मेळना. तिसरी वळवास वा तुमी मागतात जावयेत तुमी मागता जावयेत पूण तुमकां मेळना. मेळना कित्याक मेळना. कित्याक तुमच्या कुशालायक लागून पाड इराद्यान तुमी मागतात. तुमच्या मर्जे खातीर तुमी मागतात ते मेळना. गरजे खातीर मागचें मेळटा. विसार तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या म्हज्या गरजान म्हाका सगळ्या म्हज्या मर्जेन म्हाका तो पावसो ना. गरजांत पावता मर्जेक आमची मर्ज्यो आनी आयल्या काय जायना. हांगा देगोसायच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचता जन्माच्या बुकांत अवस्व 2:12 आनी उपरांत 17-20 तुजें प्रामाणीकपण तुजें विश्वासीपण सारकें आसा जाल्यार तुका भिरांत ना. ऐका विजडम चॅप्टर 2:12 प्रामाणीक मनशाक पास मांडुया कित्याक तो आमकां हरकत जाला. तुजें बरेंपण तुजें कितें म्हणटात आतां बऱ्या मनशाची साल हेरांक कितें म्हणटात भिरांत. हो एकलो बरो मनीस आसून आमकां कांय करूंक सोडिना म्हणून जाणां कितें तुमी. देखून प्रामाणीक मनशाक हेर भियेतात. कित्याक हांगा बरयलां कितें बरयलां कित्याक तो आमकां हरकत जाला. तो आमकां हरकत जाला अडकळ जाला. कशें एक प्रामाणीक पुलीस ऑफिसर आसल्यार तो सोरांक एक पूण पुलीसच तो सोर जाल्यार चिंतून पळया. एक दाखलो पुरो तुका आनी म्हाका आमकां. तशें संवसारांत माता तेरेसा बरी एकली प्रामाणीक मनीस आसतना सगळ्यांक अडकळ. कित्याक ती खंयचें देवाच्या कायद्या विरोध उपादेसा विरोध कुशे विरोध ती करूंक सोडिना करिनातली पूण लोकांक करूंक जाय. आसा साबार आसा सुम्याची सेवाक ना तें देवा मुखार पाताक देवा मुखार ते एक अपराध पूण हेरांक करूंक जाय. देखून तूं जाता अडकळ. देखून हांगा ट्रान्सफर जाता तेच खातीर न्ही गुर्तू ना तुमकां. आमच्या आनी तूं ट्रान्सफर कित्याक जातात. एकलो प्रामाणीक ऑफिसर आयलो म्हणटाना सोरांची कामां चलनात. देखून सोरां सांगता उरले सोर हे सांगता म्हळ्याचें जाल्यार ह्या प्रामाणीक मनशाक कितें करीचें काडीचे आनी एकल्या सोराक हाड त्या सोरा सांगता सोर मेळोन पळ्या कितलें सत आसा म्हणून. पण हांगा हे देवा मुखार तुवें आनी हांवें आमी आमचें प्रामाणीकपण आमी सांबाळटा जाल्यार 17व्या वळेंतल्यान कितें जाता. ताची उतरां करिंकी म्हूण पळोवया ताका कितें घडटलें म्हूण पर्यंत प्रामाणीक पळया विश्वासी पळया म्हणून राखया म्हणटात.
प्रामाणीक मनशाक ह्या संवसारांत जीव कश्ट भाव भयणी कित्याक हे नाही वडटात ते नाही वडटात हें करूंक तें करूंक मागीर निमाणे एकच वाट रिजायन हें नाका म्हाका कितले जाण नात ह्या पोस्टार आसल्यार म्हाका नीत आदारूंक देवाक मान वता तें करूंक म्हाका जायना म्हणून तो पोस्ट सांडून तें काम सांडून कितलीं जाणां फाटीं आयिल्लीं नात देवाक वळखली देवाक सत म्हणटलें देवाचेर भावार्थ बरोसो विश्वास दवरलेली ते करूंक शकतात तांकां कितें जाता मुखार एका जर तर प्रामाणीक मनीस देवाचो पूत देव ताका राखतलो देव ताका राखता आमी सगळो संवसार आमचेर उपराटल्यार आमी भिवची गरज ना भिवची गरज गे सगळो संवसार तुजेर म्हजेर आमचेर उपराटल्यार हांवें आनी तुवें आमी भिवची गरज ना कित्याक कोण आमच्या पक्षान आसा कोण आमकां राखता म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय जिनयेच्या पयनार सोमिया म्हजो कोर्रो मोग तूं जिनयेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं जिनयेच्या पयनार सोमिया म्हजो कोर्रो मोग तूं जिनयेंतल्या हर एका गरजांत तो आसा भाव भयणीनो ताका विश्वासी राव आनी देवाक तूं विश्वासी रावलाय म्हणून हो संवसार तुका सांडल्यार हे तुजे इश्ट तुका सांडून गेल्यार तुवें भिवची आमी भिवची आमी भिवची गरज ना कित्याक हो संवसार तुका सांडीत रे हांव सांडचो ना तुका होर मनीस तुका खरेंत आनात तरी आनात देव तुज्या पक्षांत आसा देखून ते म्हणटात देव ताका राखतलो गी पळया आनी ताच्या दुस्मनांच्या हातांतलो ताका निवारतलो आमच्या दुस्मानाच्या हातांतलो ताका निवारतलो गी पळया अकमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परीक्षा करया आनी अपमान करया आनी निंदा करया आनी केळकुला करया ताची परीक्षा करया हो कितलो सोम्याक चिटकाला वळखला आनी सोम्याच्या एक वटांत आसा म्हणून परीक्षा करया करया अशें ताचे लीनपण आमकां कळीत जातलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी पारखितल्या पळया न्ही देखून सोम्याच्या एक वटांत आसल्या कोणें कितलें पार्क केल्यार कितलें कोणें करपिल्यार कांय जायना तुमी पार्किया या करपिया कितल्यो खबऱ्यो करा कितलेंय नांव पाठ करूंक पळय कांय जायना हांव पळय गट्ट निट्ट फिट्ट 20 आनी 100 वर्सां आनी कितें करपूंक आसा जाल्यार करपिया सर पार्कूंक आसा जाल्यार पार्किया कित्याक सांगता की म्हळ्यार भाव भयणीनो कोण तुजो आदार कोण तुजो आसरो आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंस म्हजो भरवसो आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंस म्हजो देखून ही खात्री जाय जे तुका आनी म्हाका आमकां आनी जेजू तसले कितें म्हणटात खात्री काण घेवन बापा थंय ताचो कितें म्हणटात संबंध दवरून तो जियेल देखून वेगळी आमकां आयको मेळटलें हेच्या शुभ वर्तमानांत आनी मानी लजेच्या मरणाचें फर्माण ताका दिवया कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हूण ताणें आमकां सांगलां म्हळ्यार न्ही कितल्या जाणांनी तांकां लजेक घालें ताचो अपमान केलो तांची निंदा केली तांकां ताची केळकुळां केली खाली जेजूची मात न्ही देखून जेजू म्हळा न्ही मोजे पासत म्हजो जेजू कोरसार मे पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें ती निंदा ती केळकुळां ते जर्मनाचे मार ते कुर्साचे मोरान ते किळ्ळे ताच्या पातकां खातीर की आमच्या पातकां खातीर ताच्या पातकां खातीर ताणें पाताक म्हणलें करूंक ना म्हणटा देव आयब नातलेली शेळी कत नातलेली शेळी पाप आदारी नातलेली शेळी पूण ताणें तें सोसून वेलां देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सोसूंक ताणें आमकां देख दिल्या मात्रणी ती कुरपाय तो दिता देखून ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता मार्काचो शुभ वर्तमान आवस्वर 9 आनी वळ 30 तावन देखूनच तो सांगता 32 पर्यंत हे कश्ट म्हजेर येतले हांव सोंसतलो हांव स्विकार करतलो म्हाका जर्मनांनी मारतले म्हाका जिवशी मारतले म्हाका अधिकाराच्या हातांत दितले हें पयल्यान सांगता तो आयका थंय तावन भायर सर ते गालिलियांतल्यान उतरतले वयर कितें बरयलां जेजू आपल्या मरणा आनी जिवंतपणा विशांत
नव्यान उलयता परत्यान तो तांकां उलयता उडासा काडटा ताज्या मरणा विशयांत आनी मरणा उपरांत कितें आसा 3 वर्साची मीस 7 वर्साची मीस आनी म्हयन्याची मीस आनी वर्साची मीस गी तें तुमकां हांगा जेजू कितें म्हणटा ताज्या मरणा आनी जिवंतपणा विशयान जैता विशयांत जिवंतपणा विशयांत देखून ह्या निंदे उपरांत केळकुळा उपरांत या दुस्मनाच्या इजा सोंसयल्या उपरांत तुका कितें राखून आसा कितें राखून आसा इनाम राखून आसा कसलें इनाम ससनाचें जिवीत थोडे फुडें आमी मरणाची मात कोबार हांगा उलयता ताणें सांगलां मरणा आनी जिवंतपणा विशयांत ह्या कश्टा उपरांत जिवीत आसा हो संवसार सांडून गेल्ल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां सर्गीचें राज राखून आसा येया तुमी विसरून काडल्यानो बघा तुमी संतोष म्हज्या भुरगीं तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषार अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या तयार केला ताणें विसरून काडलेल्या तयार केला ताणें ताका विश्वासी रावलेल्यांक तयार केला ताणें सगळें सोसून जियेतल्यांक न्ही तर्क करून वाद विवाद करून झगडें करून लढाय करून आमचें कितें बोळ दाखयतल्यांक न्ही मातयेच्या वांजेलांत आवस्वर 5 वळ 11 आनी 12 कितें सांगता तुमकां हें सगळें सोसूंक आसतलें कित्याक ताणें सोंसलां पयलें म्हजे पासोत तुमकां अपमान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी सवतरांची गडपां करून तुमच्या विशयांत आड उलयता तें आयकूंक मेळत तुमच्या विशयान नाका जाल्यार कितें कितें उलयता तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी कितली भागी कित्याक संतोष आनी उल्हास पावा कित्याक सर्गराजान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा आयकत जाल्यार तुमकां बेजार जाता पूण हांगा बोलला तशें आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यार संतोष पावा खंय उल्हास पावा संवसारांत न्ही सर्गराजांत यथेश्ट तुज्या ससनिकाय खातीर तुज्या दायळ्या खातीर तुज्या मोवाळ्या खातीर मात्र तुज्या बऱ्यापणा खातीर बऱ्या करण्या खातीर सर्गीच्या राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुका आनी म्हाका आमकां राखून आसा संवसारांत इनाम जोडूंक नाका भाव बीन देखून मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें सोकडावनी वोड कोण म्हणून ते तर्क करतना जेजू कितें म्हणटा म्हणून पाटी थंय तावन भायरसन ते गालिलियांतल्यान उतरतले ते वेतात ते कोणाकच कळीत जावचें ताका नाका आसलें कित्याक ताच्या शिसांक तो शिकयत अशें सांगतलो वरे विंगड थोड्यो संग ती शिसांक मात सांगूंक खुशी व्हरतलो लोकांक न्ही पोरे हांवें कोटेशन वाचलें कितें तूं करूंक वताय त्या विशयान सांगा नाका कितें तुजें योजन आसा कितें आसा पयलें सांगून मागीर करनासतना रावं नाका साबारदान आमी म्हणटात हांव हें करता हांव तें करता मागीर पळय ताका येना उलयल्लें मात्र देखून हांवें वाचलें तें कोटेशन वॉट यू हॅव प्लॅन्ड डोंट टेल एनीवन वन्स इट इज अकम्प्लिश्ड लेट देम कम टू नो म्हळ्यार तूं कितें करूंक येताय कोणाकय सांगा नाका तें योजन संपून काय पावल्या उपरांत तें पळोवन विजमीत पाव हांगा जेजू लोकांक सांगूंक वचना आपल्या शिसांक मात तो पयलेंच कळयता कितें कळयता मनशा पुताक धन लोकांच्या हातान दितले आनी ते ताका जिवेशी मारतले पूण जिवेशी मारतस 3ऱ्या दिसा तो जिवंत उठतलो हें पयलें सांगूंक नासलें जाल्यार खंडीत जावन जेजून शिसांक हें सांगूंक नासलें जाल्यार ते ताज्या मरणा उपरांत उरल्यांक पुरल्या बरी आखाय पूर्ण वेते आसले आज थोडे फुडें आमी सारीचे खंडीत जावन जेजून तांकां पयलेंच हें कळीत करूंक नासलें जाल्यार हे शीस दुसऱ्यांक म्हळ्यार पूर्ण आमी वेतांव मागीर तांचे आमकां उडासिना काडल्यार थोड्या दिसांक मात्र वेते आसले पूण हांगा पयलेंच सांगलां देखून आनी तशें जालां आनी जातलें आनी जावंक देवान सोडलां देखून पळयांनी ताका जिशी मारतले आनी तो 3ऱ्या दिसा जिवंत उठतलो पूण जाल्यार सांगल्यार मुखली वळ सांगता पूण ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना कित्याक सर्गीच्या राजा विशयान तांकां आनीक गुट कळीत ना जेजू आयलो रायांचो राय जावन जेजू आयलो इस्रायलाचो कितें सोमी सोडवंदार जावन म्हळ्यार संवसारांत जावं पुरो एक काल चक्रवर्ती संवसारांत एक राय संवसारांत एकलो व्हडलो पदवेदार चिंतात ते देखून मुखार ते तांचे मदें तर्क करतात मुखार कितें बरयलां सक्टावरनी वोड कोण असोलें पळय संभाशण तांचें चलता
जेजू हांकां ताच्या शिसांक सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्तर सतां उगडापी करून खुशी व्हरतना ही हांगासर आमी संवसारांत सोकडाव आनी व्हड कोण मालगोडो कोण सिनियर कोण न्ही संवसारांत सगळें चलता तशें न्ही सिनियरिटी बेजीस एका प्रिंसिपला उपरांत आनी एकलो प्रिंसिपल सिनियरिटी बेजीस एका प्रेसिडेंटा उपरांत आनी एकलो प्रेसिडेंट न्ही सुप्रीम कोर्टाचे जड्जी जाल्यार एका जड्जा उपरांत आनी एकलो सिनियरिटी पण हांगा जेजू त्या विशयांत उलयना येशूस त्या विशयांत उलयतना जेजू तांकां कितें सांगता 17 दिता आयका ते कफरनाव येवन पावले आनी घरा पावतस तुमी वाटेर कितें तर्क करीत आसल्यात म्हणून जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें हे गुणगुणल्यात वाटेर तांचे पुसपुस करून उलयल्या जाल्यार जेजू कळला वाटेर जेजू सांगत आसतनाच जुवांच्या वांजेलांत वचो 2 आनी 25 ताच्या मुखार पुसपुस करची गरज ना आनी एक कोटेशन हांवें काल आयकलें कोणाय सांगता हेरा विशयांत उलयतल्या सांगता तूं वचून बसनाका म्हणटा हेरा विशयांत कोणी उलयता जाल्यार तांचे मदें वचून तूं बसनाका कित्याक तूं उठिल्ल्या तक्षणां तुजे विशयान ती उलयतात समजूं ना समाज चिंतून पळया कोणी दोगां तांकां बसून हेरा विशयांत उलयता जाल्यार तूं वचून तांचे मदें बसनाका कित्याक तूं उठिल्ल्या तक्षणां तूं गेल्ल्या तक्षणां ती कोणा विशयांत उलयतात कितलें सत आसा पळया आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा जॉन चॅप्टर 2:25 मनशांच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें कितें सगळें आसा तें तो बरो जाण आसलो जाल्यार देखून हांगा कोणाची मनां पारखुची गरज ना आमकां ओ तसो तो असो ही तशी ती तशी म्हणून आमी उलोवची या सांगची गरज ना कोण जाणा कितें वाचते वळू मनशांच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें कितें सगळें आसा आटापून आसा लिपोवन आसा धांपून आसा धांकून आसा तो बरो जाण आसलो जाल्ल्यान कोण बरो जाणा जेजू बरो जाण आसलो जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशान ताका रुजवात गरज नातली कोणेय ताका वचून कंप्लेन दिवची गरज ना ही एक उतार पुरो देखून कोणा विशयांत हांवें आनी तुवें आमी जेजूक सांगची गरज ना जेजू असो वो तसो म्हणून तो जाणा सभापुटी हांगा म्हणटा न्ही हांगा मागता न्ही चवडी उबे रावन उक्त्यान मागतात म्हजो घोव असो म्हजी बायल तशी म्हजो बापूय असो म्हजी आवय तशी हांगा देवाचें उतर सांगतात तुज्या बापाय विशयांत तुज्या आवय विशयांत तुवें तुज्या जेजूक सांगची गरज ना बदलाक ताजे बरी मागा न्ही आमच्या भावा रिक्साना बरी म्हज्या घोवाचें मन तुजें जावन दी जेजू म्हज्या घोवाचें काळीज तुजें काळीज जावन दी जेजू म्हज्या घोवाचें जिवीत तुजें जिवीत जावन दी म्हूण तशें मागा न्ही कितें देवाचें उतर सांगता तो कसो कितें कोण म्हणलें तुवें आनी हांवें जेजूक सांगची गरज ना थोड्यांनी आनी फावटी मागता हांगा हांव पडली म्हाका दूख जालें जेजू कळीत ना गे तूं पडुल्ली मार जालो तुका कळीत ना गे पूण तुवें हांगा साक्ष दिताना कशी दिजे पडल्या रे ओडल बयान पळय देवाचें उतार काण सांगलें आपल्या दुतांक तो धरतलो तुजे पांय पत्रां आदाळ नाशें तें तुका धरतलें म्हणलें उतार म्हज्या जिवितांत सत जाला हांव पडल्या रे जेजून ताच्या दुतांक धाडलें म्हाका उखलून धरलें म्हाका बचाव केलें देखून हांवें तुमकां सांगचें तें अशें आमी आमचो भावार्थ उसारी कंप्लेन नाका कोणाचें कंप्लेन दिनाकात घोवाचें ह्या भावाचें भयणीचें ह्या कोणाचें बायलेचें कंप्लेन दिनाका जेजूक बदलाक अशें मागा ओडल न्ही हांगा आयल्या सगळ्यांक एकवट येता सोम्या तुज्या एकवटान दवर तुज्या मोगान दवर तुज्या उजवाडान चलय सगळ्यांनी तें कोणाक कितें गरज म्हणलें जेजू जाणा कोणा मुखांत कितें सगळें वावर करीत काम करीत म्हणलें तोच जाणा सोम्या तुज्या राजा खातीर तुज्या मना खातीर तुज्या महिमे खातीर हांगा आसले आमकां दिल्या देण्या मुखांत कसली सेवा आमी करिसे तुमचो आमकां कृपा दी आदार दीस सांगात दी आनी चलय आनी त्या दाळा मात्र भाव भयणीनो ताका आमी करूंक शकता ओडोल आमी म्हळें न्ही ओडोल बाबा स्टॅनीन तें कोटेशन काडलें म्हज्या जेजू तें हांव सगळें जेजून सांगात दिल्यार हांवें काल तें कोटेशन दिलें न्ही एका गडयेच्या फाटल्यान आसलें दियोग्राशीस बसलें दियोग्राशीस म्हळ्यार कितें म्हणून गुत्ता म्हाका देवाची कृपा म्हणून म्हाका सगळें कोटेशन घालां Psalm 48:14 म्हळ्यार किर्तन 8:14
कितें बरयलां थंय? अशें तुमी फुडले संततीक सांगूंक शकतल्यात. कितें सांगूंक शकतले मुखली वळ? हो तो देव, हो तो देव, आमचो देव, आमचो देव, ससनाच्या ससना, ससनाच्या ससनाक तो आमचो फुडारी, तो आमचो पुढारी, सदांकाळ, सदांकाळ पुढारी, आमचो देव, सर्वांचो देव. तुम्ही एका कंतारांत आसा न्ही, सत्यवंत, बळवंत, नीतिवंत देव तो, सर्ग आणि संसारासो एकच मात्र धनी तो. सत्यवंत, बळवंत, नीतिवंत देव तो, सर्ग आणि संसारासो. जेजू देवांचो देव, जेजू सर्वांचो देव, जेजू देवांचो देव, जेजू सर्वांचो देव. म्हजो देव तुजो देव सर्वांचो देव, म्हजो देव तुजो देव सर्वांचो. म्हजो राय तुजो राय सर्वांचो राय, म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय. पळया न्ही देखून म्हाका मात्र न्ही, म्हाका दिता का दिनाका न्ही. सोम्या तुजे योजना आमी सर्वांनी सांगाता मेळून तुज्या राजा खातीर वावर करून कोणाक कितें जाय तें दी. सोम्या तूं जाणाय कोणा तें कसली उणेपण आसा, कोणाक कितें भरती करीचे तूं जाणाय. तशें म्हाका आमी सर्तीकर मागल्यार खंडीत मेळा वडलो तुमी मागतात तुमचे मोर्जे बसत म्हणून. आयकोना तुमी खंयची ती वळ? जाकोबाच्या पत्रां वस्वर 4 आनी वळ 3 परत्यान वास. वा तुम्ही मागतात जावी, तुम्ही मागतात जावयेत पूण तुमकां मेळना. तुमकां मेळना कित्याक? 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 तुमच्या कुशलायेक लागून, कुशालाक लागून मागतात. तुमची खुशी करूंक तुमी मागतात. म्हळ्यार म्हज्या गोवान म्हजी खुशी पाळजी, या म्हज्या बायलेन हांवें सांगल्या बरी करची, म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका जाय जाल्यार बरीची ना. भाव भयणी तुमी तुमच्या कुशालाय खातीर मागतात. पाड इराद्यान तुमी मागतात, पाड इराद्यान तुमी मागतात, देखून तुमकां मेळना. हांगा शिस वाट्यार येताना तेंत चिंतून म्हणून ह्या तर्क करून नासले, कितें करून नासले, सकडवांनी वोडकोन म्हणून कितें तुमी उलयतल्यात. जेजू जाणा आसलो जाल्यार तो सवाल करता. आतां आमी आयकलें मनशाच्या मनांत कितें आसा, काळजांत कितें भोगता सगळें तो जाणा म्हणून आतां आमी आयकलें अंतस्करणांत. वय मू जाल्यार तो आपल्या शिसांक विचारता. तांचे तावन 7 जाणा तुमचे खातीर कितें विचारता? तुम्ही वाटेर कितें तर्क करीत आसल्यात म्हणून जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें, पूण तांणी जाप काडली ना. जाप काडली ना. पळया न्ही आतां जेजू कळ्ळें म्हणटा आनी जाप काडली ना. पूण कारण तांच्या मदें कोण वड म्हूण वाटेर आसतना तांणी एकामेका तर्क केले. जेजू सांगल्यार जेजू ताका ओप्पना न्ही. तांच्या मदें कोण वड म्हूण वाटेर आसतना तांणी एकामेका तर्क केले. कोण वड? प्रायंत न्ही, लिडर मुखेली. आतां आमी आयकलें न्ही, देव आमचो देव, सर्वांचो देव, आमचो पुढारी, आमचो मुखेली, सदांकाळ. देखून तुवें आनी हांवें आमी आमच्या जिवितांत कोणाक आमचो पुढारी केला, ह्या कोणाक आमचो मुखेली केला. आतां पुढारी म्हळ्यार कितें? हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां. पुढारी म्हळ्यार फुडें व्हरचो, मुखेली म्हळ्यार मुखार. हें साबार जाणांक कळीत ना. पूण आमच्या पुढाऱ्यांनी आमकां फाटीं येला शिवाय मुखार व्हरूं ना, आमच्या मुखेल्यांनी आमकां फाटीं येला शिवाय मुखार व्हरूं ना. पूण फुडें व्हरचो एकलो आसा. कोण तो? हांवच वाट म्हणलो जेजू. मुखार व्हरचो एकलो आसा. कोण? हांवच बरो गोवळी म्हणलो. गोवळी आतांच्या काळार शेळयांक मुखार धरतात, फाटल्यान बेतान आपूण मारदावन येतात. गोवळी तसो न्ही भाव भयणीनो. युरोपांत गोवळी मुखार येता बेतकान घेवन, फाटल्यान ताज्यो शेळयो ताजो फाटलाव करून येतात. पळयला तुमी? आमच्या इंडियान मात्र गोरवांक या खंयच्या बकऱ्यांक आनी परत मुखार धरचे आनी फाटल्यान तो कच्चे. बरो गोवळी तसो न्ही. बरो गोवळी मुखल्यान येतात, शेळयो फाटल्यान. तुमी थोडे व्हिडिओ पळयल्या ते काय म्हणटा बताक म्हळ्यार डक्स म्हणटा. डक्स अशे लायनीर येतात, रस्तो क्रॉस जाल्यार करून गेल्यार येतात. हांवें मस्त व्हिडिओ पळयले. हे तशेंच गोवळी मुखार गेला आनी ह्यो शेळयो ताच्या हायवेचेर क्रॉस जावन येतात. कितले फावटी ट्राफीक स्टॉप जाल्या. ती ट्राफीक आसा म्हणून हांगा कोण शेळयो रावल्ले पळयल्या तुवें. जाल्यार तुमी एक टेस्ट करा. तुमच्यो शेळयो तुमचो फोलो केल्यार न्ही आनी कोणाच्या फाटल्यान वचूंक. कित्याक ती तांकां सरोव दिता जाल्यार तुमच्या फाटल्यान येनात ते. तुमी खाली मारूंक मात वचून गोट्यांतले हाडटात आनी मान खातात. न्ही जाय की तुवें पोस केल्या वयतर मात्र न्ही. आतां आमी पुसले सुनी जाल्यार दुसऱ्यांच्या फाटल्यान वचूं न्ही. पळय तूं मुखार वचूं जेत्ता फाटल्यान येता की ना.
आमचे नवे रिवा आयला या तो आमचो स्टॅनी ताका खावंक घालता आनी पुरे घालता देखून तो खंय गेल्या ताच्या फाटल्यान आसा पर बायकार बसून बायक करतना हांगा आयलो बेजमेंटाक आयलो बायका फाटल्यान ताच्यात आयला आमच्या फाटल्यान येना कित्याक कोण ताका पोसता कोण ताका खावंक घालता कोण ताची देखभाल करता पळय आनी एक ल्हानसो दाखलो देखून हांगा हे जेजू आनी पळय आनी जेजूचेर तांचो भावार्थ बरो पातीर विश्वास दवरच्या बदलाक ते तर करतात आमचे मदें कोण व्हरतो व्हडलो म्हणून तेदवा तो बसलो आनी बारांक आपणास अशी आपोवन तांच्या लागीं म्हणालो जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षित आता त्या 12 जाणांक मात्र जेजूचो पाटलाव करता जाल्यार तुका आनी म्हाका एंत उतार दिता जेजू कोणी म्हजो पाटलाव करता तर तो जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षित कोणी एकलो पयलो जावंक अपेक्षित तर ताणें सक्तांचे की निमाणो जायजे आनी सक्तांचो साकर जायजे ही आशा तुझी आनी म्हजी आमची आशा ही जायजे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा ही आशा तुझी आनी म्हजी आमची व्हड जावची आशा न्ही जेजू खातीर हांवें आनी तुवें ल्हान जावची आशा आमकां समें ल्हान करची आशा आनी उपरांत एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मोदेगात ताणें उबो केलो आनी ताका पोटलून दन तांच्या लागीं तो म्हणालो जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजे नांवी घेता तो म्हाकाच घेता आनी जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्ही बगार म्हाका पाठयलेल्या घेता देखून असलो मनोभाव कोणा तें आसता कित्याक भुरग्याक ताणें मुखार दवरलें जेजून एका ल्हानशा भुरग्याक कित्याक मुखार दवरलें येदो पळोवंक जे कितें आमी आयकतालें भुरग्याक तें कापटपण आसा गी राग आसा गी मोसोर आसा गी हांव म्हणलें चिंताप आसा गी व्हडलो या धाकटो म्हणलें चिंताप आसा गी या ग्रेस्त दुबळो म्हणलें चिंताप आसा गी शुक्लां शिकोवंक ना म्हणलें चिंताप आसा गी ना देखून वाडिल्ल्या शिसांक एका ल्हानशा भुरग्याक मुखार दोन जेजू उलयता त्या ल्हान भुरग्यां बरी जाया सादी बळी जाया खालती जाया कसली आशा नाका व्हडपणाची आशा नाका आमी ल्हान भुरगीं आसतना ही आशा आशिल्ली की आमी लिडर जायचे आमी हें जायचें तें जायचें म्हणून सगळ्यां सांगता आसून खेळून बसून देखून आज सोम्याच्या शेतांत आशिल्ल्यांनी सोम्याच्या सेवकांनी तशेंच सोम्याच्या शिसांनी सोम्याच्या पाटलावदारांनी तशेंच आसूंक जाय म्हणटा ह्या ल्हाना भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत ल्हाना भुरग्यां कितें म्हणटात स्वभाव तुवें आनी हांवें आपणायल्ल्या करीत ल्हाना भुरग्यांचें मन तुजें आनी म्हजें आमचें जाल्ल्या करीत आमकां सर्गीच्या राजाक प्रवेश जावंक साथ दिवचो ना निमाणें माते वचो वांजेला वचो 18 वळी 1 ते 5 मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 1 to 5 कितें म्हणटा देवाचें उतर त्या वेळार शिस जेजूसाची येवन विचारी लागले सर्गींच्या राजान सक्ता वरनी वड कोण पळय न्ही हांगा संवसारांत वड कोण म्हण ते चिंतताले थंय येताना आतां हांगा तावन सर्गाक आयल्या उपरांत सर्गींच्या राजांत कोण वड म्हूण विचारतना जेजू कितें म्हणालो तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबे केले आनी म्हळें सतस हांव तुमकां सांगता तुमी मन बदलून देखून वडपणाचें मन बदलिया गर्वाचें मन बदलिया मोसराचें मन बदलिया आनी कितें अहंकाराचें मन बदलिया हांव म्हजें कमळ्ळें चिंता बदलिया हांव पयलो तो मागीर म्हणलें बदलिया तुमचें मन बदलून ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगचे नात देखून चड आनी चड तुजें आनी म्हजें आमचें मन ल्हाना भुरग्यां बरी जावं दी देखून आमी म्हणटा तुजें बाळ सौम्य तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सौम्य हर एक दीस हर एक घडी गुणकाची सकत भोगता तुजें बाळ हांव तुजें देखून ल्हाना भुरग्यां म्हजे सशीन येवंक सोडा तांचे जावन आसा सर्गींचे राज म्हणल्यार अर्थ वो देखून ल्हाना भुरग्यां बरी आमी जावया म्हळ्यार जें कितें आमचें मन काळीज कूड आत्मो देवाक मानवता तशें चिंतना उतरां भोगणां करण्यो आनी आमकां दिल्यो जबाबदारी पाळटा आसतना कितें देवाक मानवता तेंच करूंक ल्हाना भुरग्यां बरी खालती जावन जियोंक तसो देव तुका आनी म्हाका आमकां करपा दिवं दी म्हूण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.